मोगाच्या क्रिस्ती भाव आनी भयणीनो, आमी आतांच देवाचें उतर आयकलें. मिकायस प्रवाद्याची उतरां, हेब्रोवांच्या बरयणाऱ्याची उतरां आनी लुकासाची उतरां आतांच आमच्या कानार सादला. आनी देव आयच्या ह्या आदवेंताच्या चवथ्या आतारान आमी भितर हांव और लागीं पावले हांव म्हणटा आसतना आमकां कसलो तरी संदेश दिता. तुमी हांगासर आयज बागयोन फ्रांसीस सावियराचे रॅलिकेचे उमाव घेवंक आयल्यात आनी तुमी चिंतलां ओगोडेक तुमच्या मनान आहलें आमी मिसूय आयकतले म्हणून. आमच्या गोंयांत हो चवथो आयतार आदवेंताचो क्रिस्ताण्याचो जावन आसा कम्युनियो आयतार. आमकां ह्या कम्युनियो आयतार म्हणटा आसतना आमकां एक संदेश आसा आनी हांव सुरू करतलो आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान. तुमी आयकलें मारयेची भेट एलिझाबेथेक आपले मावशे भयणीक. तुमी जायते फावटी ओगडेक नियाड केला आसतलो. संतोसाच्या मिस्तेरांनी दुसरो मिस्तेर कितें जावन आसा मारयेची भेट एलिझाबेथीक. पूण पयलोय मिस्तेर आसा. आंज बडुया गाब्रिएलान मारयेक बरी खबर दिली आनी ती खबर दिता आसतना मारयेक सांगलें तुजी मावशी भयण आतां गुरवार आसा, हो गोर सांबाळला आनी ती 6व्या म्हयन्यांत आसा. देखून मारिया सामकी खुशालकायेन आपले भयलेक गरज आसा आपल्या मावशे भयणीक. ती दोंगरा आसा, कोण ना तिच्या आदाराक. देखून ती दोडवाणान धांवता थिंगासर तिची सेवा करूंक. आनी जेन्ना थिंगासर आयली ती पळयात मारिया भितर सोदतात तिच्या गाळ्यान. एलिझाबेथ म्हणटा ही खबर आयकून तिणें म्हाका जेन्ना नोमान केलोय बाड म्हजें उरलें. तिचा आशिर्वाद पडलो. मारयेच्या बाडाचोच आशिर्वाद एलिझाबेथीचेर पडलो. खुशालकायेन ती उरली. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमी ह्या मिस्तेरांचेर आमी जायते नियाड करूंक जाय. आनी आज आमी ह्या म्हणूंक जाता भेटे वरवीं आमकांय देव संदेश दिता. आतां ही कृपा म्हटल्यार कितें? कसली कृपा? देवाचीच कृपा, सर्वेस्पराचीच कृपा. आनी आयज आमकां पयल्या वाचपान मिकायस प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमकां सांगलेलें हांव फकत निमाड्यो वड्यो. पूण त्याच पुस्तकान 6व्या आवेसोरान 8व्या वडींत आमकां बरें कितें आयकोंक मेळटा. हें सगल्यांक आमकां. आनी कांय बरीं उतरां हांव परतून तुमकां वाचून पूण हांगासर बरयलेलीं ना. पूण त्या आवेसोरान आहा 6व्या आवेसोरान 6वे वडीन 8वे वडीन सॉरी. आनी हो मिकायस प्रवादी म्हणटा मनशा कितें बरें तें तुका दाखयलां. प्रमाणीकपणान भोंव, दया माया दाखय आनी देवा कडेन खालतेकायेन चल. हींच उतरां मोगाच्या भावांनी म्हणून ही आमकां सगल्यांक. आनी ह्या आमी पळयता खेरीत भाशेन जीं उतरां हे मिकायसाच्या प्रवाद्यान जी म्हटलेली ती मारयेच्या जिवितान खरेंच ती एक प्रमाणीक मनीस जावन आसली. दया मोया तिणें दाखयल्ली. आयच्या ह्या शुभ वर्तमानान तुमी आयकलां. आनी देवाक सदांच खालती आसली. देखून ही दया माया तिका हुस्को आपल्या मावशे भयणीचो आहलो म्हणून ती दडवणान धांवली थिंगासर आनी तिची सेवा थिंगासर केली. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, हो कम्युनियो आयतार म्हणटा आसतना आमकांय आपयता आमच्या भारताचे सगळे फिरगोजकारांक हो फिरगोजाय थंय हो सगळे आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणी थंय दया मोया दाखोवंक आमी सगळ्यांनी दया मोया दाखोवंक आमकां आपयता. हो हुस्को दाखोवंक आपयता. देखून आयच्या दिसा आमी गोडेक हे इजमॉल हो म्हणटा आमी एकठांय करतले आमचे दुडू ते तांकांय पावोंक गरजेवंत ही गरज्यो आसात तांकां पावोंक आमकां आपयता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, ही मारयेची भेट आनी थिंगासर तांकां एके भाशेन एलिझाबेथाक खुशालकाय मेळ्ळी. तशें आयज म्हणूंक जाता तुमी जी सगलीं हांगासर आयल्यांत
सान फ्रांसीस सावेराचे कुडी रॅलिकीचे एक उमाव घेवंक ताका एक बॅट करूंक ताचें एक दर्शन घेवंक ताची म्हणूंक जाता एक भशेन एक दिश्ट घालूंक तितल्याच लागून आयल्या तुमी हे मिसी तुमी आयकलां आनी जालें इतल्यान आमी खुशी जाली तुमी ना हांव म्हणटलो जेन्ना तुमी हांगासर आयल्यान जाल्यार हें बेसांव घेवन वचोंक जाय बेसांव घेवन वचोंक जाय आनी कसलें बेसांव सान फ्रांसिसाची देखूच म्हणूंक जाता जसो तोवूय वावुरलो ही सर्वेस्पराची उतरां ताच्या जिवितांत घालूंक प्रमाणीकपणान जियोंक दुसऱ्यांक हांवें दया माया दाखोवंक आनी देवाचे खोशे प्रमाणे हो देवाक सदांच खालतीकायेन चलोवंक ही भूंय जी आसा ही धर्तरी हांगासर आसा म्हणूंक जाता पवित्र हांगासर जायते भाग्योन पवित्र जावन गेले आनी ही जमीन पवित्र केल्या आमी हांगासर पांय दवरतासतना आमी येवंक जाय त्याच मनान ते म्हटल्यार आमी पवित्र जावंक हांगासर आयल्या ताची पवित्रताय आमी घेवंक हांगासर आयल्या आनी आमी तशींच जसो सर्वेस्पर आमचे तावन जण एकल्यातान मागता आमी प्रमाणीकपणान चलोवंक दया माया दुसऱ्यांक दाखोवंक आनी देवाक सदांच खालती जावंक तें ताणेन केलें सायबीण बायन आपल्या जिवितांत केलें आनी आयज आमकांय आपयता म्हाका आनी तुका आमी तसलें जिवीत जिवूं असलें जर तो जिवीत आमी जियेत जाल्यार मोगाच्या भावान भयणीनो आमी भागी खरेंच आमकां ही देवाची कृपा सदांच आसतली आनी आमी ही कृपा दुसऱ्यांकूय दितली तर आमी हेंच मनान धरुया आयज होच संदेश घेवन येवया न्हय फकत ताची आमी एक दिश्ट घातली ताचो उमाव घेतलो आयज आमी हे मिसांत वांटो घेतलें तितल्याच पावना पूण आमी सदांच आमच्या जिवितांत पवित्र जातलीं आनी दुसऱ्यांकूय पवित्र करूंक वावतलीं हो जेजूचो संदेश जो ह्या दिसांनी हांगासर परगट जाता तोच आमी संदेश दुसऱ्यांकूय परगट करतली म्हणून हेंच मनान आमी हांगासर सांगया तर हीच कृपा आमकां सगळ्यांक मोगाच्या भावांनी भयणीनो ह्या मिसांतल्यान मागुया